आम्ही वास्को आहा आणि हे वास्को तुमकां खबर आहा हे तानिया हॉटेल आणि तानिया हॉटेला कुशी हे सगळे तळे तुम्ही पळयला हे सगळे तळे हे सगळ्यांनी खरें म्हणून जालें दर वर्सांनी त्या पावसान सगळे भरताले आज हे कितले बरे नितळ कशें दिसता। तुमकां खबर आहा न्ही गोंयभर जेन्ना बुट्टी लागली लोकांच्या घरान उदक सरले सगळे वाटेन त्रास जाले पण आमकां दामबाबाच्या कृपेन आनी आमचो चेअरपर्सन तसोच आमचो हांगासर वास्कोचो चीफ ऑफिसर तेणे खरेंच तुमकां सांगता आमच्या वास्कोक लागून बरें काम केलें। तेजे सगळे कावन्सिलर आमचे म्युनिसिपालिटीचे वर्कर हांव सगळ्यांचे तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इतले सगळे जळमाळा बुट्टी येयली आमचे वास्कोय बी बुडटाले खूब फावटी वास्को बुडटाले ना अशें म्हणून न्ही पण आता हेंची इतली सफाई केल्या कारणान तुम्ही पळयल्या हे सगळे हांगासर उसोन घातला हे सगळे उदक वचपाक तेंच्यांनी वाट केल्या आनी हेकाच लागून ही वाट केल्या कारणान उदक आसा ते वास्कोन उरोंक ना। हे हांगा हो वाडो आमचो आसतलो ह्या वाड्यान सगळे उदक भरून उरताले बुडयेर हे सगळे वाडो बुडून उरताले लोकांच्या घरान उदक वयताले आनी हांगासर सगळो अख्खो हे वाडो सगळो भरून लोकांक हे जाताले त्रास जाताले लोकांची घरान सगळे पण गोंयभर जेन्ना इतलो पावस पडून आमकां वास्कोन दामबाबाचे 125वा वाडदिवसाक आमकां खरेंच दामबाबान इतले बरें दवरले हेतून हांव चड करून चीफ ऑफिसराक आनी चेअरपर्सनाक धन्यवाद म्हणटा तेज्या कावन्सिलराक वर्करांक परत एकदा धन्यवाद म्हणटा की काम बरें जर जायत जाल्यार खरेंच बरोबर जाता। आमचो वास्कोचो आमदार दाजी साळकर हेचोय पण तांकां बरो तेंको आसल्या कारणान हे सगळे काम बरें जाता अशें आमकां दिसता। हे अशेंच काम जर बरें उरत जळामळा उदकान बुडला पळय आमचे वास्को बुडचे ना अशें आमकां दिसता। आनी तुमी पळया हे कितल्या वर्सां उपरांत ही सगळी सफाई केल्या ही खरें म्हणून जाल्यार पयलीं डायरेक्ट हे उदक दर्यान वयताले आनी शिपयार्डा कडसून भायर सरताले हांगासरलो असो हो नालो आसा हो शिपयार्डा कडसून भायर सरून तो दर्यान वयता आनी हे तुमकां सांगता आमचे चीफ चेअरपर्सन बोरकर हेणे इतले काम केले चीफ ऑफिसरान खरें म्हणून जाल्यार हांगासर येयल्ल्या पासून बरें काम करता। दुसरी गजाल इन्कम येवपाचें तेंय तो बरें काम करता स्टाफाकूय तो बरें घेवन रावता चीफ ऑफिसराचे सगळे बाबतीन आमकां बरो निर्णय मेळटा आनी बरें सगळें काम करता म्हणून तुमी पळया सगळे जेन्ना बुडले आमचे वास्कोकार खरेंच सुशेगाद आसा कोणाकूच कसलो त्रास ना कारण आहा तेका की सगळी साफसफाई जाल्या म्हणून म्हाका आज तांकां तोखणाय करीन दिसली आनी म्हणूनच आज तुमकां सांगून येयला हांव की सगळे कडेन बुडले खरें पूण वास्को बुडूंक ना हेतून दामबाबाचो सगळ्यांक आशिर्वाद चीफ ऑफिसर चेअरपर्सन सगळे कावन्सिलर आनी तशेंच हांगासरले आमचे म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ हेंचोय तितलो आनी लोकांचे वास्कोचे लोक आसा तेंच्यांनी बरें पूर्ण सहकार दिल्या बद्दल हे सगळे बरें काम घडोवन येयले आनी बरें जालें देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक।